काँग्रेसान आरोप केल्लो की भावना आहा बीजेपीचे त्याची कोण केला फंडिंग केला दक्षिणा दिली अशी ताणे ह्या खरें म्हटल्यार ह्या आरोपाचो खरें म्हळ्यार आमी ताचो निशेध करतात. तांचे दोळ्यान चड जळट दिसता, तांच्या पोटान चड ताणें आपल्या कडेन कांय ना म्हणून दुसऱ्यांचे पळयतकीर जळप आसता पळय न्ही, ती जळजळ तांची आसा. तांकां जाहीर आव्हान आसा. ताणें हांगा जर कॅशनोच्या संदर्भांतल्यान जर एक सुद्दां जर कितें जर दाखयलें कळ्ळें न्ही, तांचे कडेन आसा जाल्यार भर रस्त्यार येवन आमी तांची जाय ते म्हणजे माफी मागपाक सुद्दां तयार आसा. म्हणजे विचाराचे इतले खालचे पातळीचेर जर ताका जर पब्लिसिटीक जर येवपाक जाय ताका आनी हांव कांय म्हणूंक शकना. म्हणजे ते म्हाका दिसता त्या दृश्टींतल्यान तांची वैचारीक दिवाळखोरी कितें आसा ती अशीच असं दिसता म्हाका. आनी म्हणून ते नाका नाका जाल्ले आरोप करता आनी लायमलायटान येवपाचो एक प्रकारचो एक प्रकार आसा हो. आनी आमकां आमी म्हणून आमी म्हटलें न्ही आमी कॅरच करना. कारण हे हवेंतले बुडबुडे येतात, आवाज करतात आनी परत वतात. फाल्यां आनी कितेंय म्हणटले म्हण आमी ताका उत्तर दिवपाक जाय अशें ताका बांदिल्लें ना. म्हणजे प्रत्येक गजाल आमी तांचे हाजेर तांच्यांनी खंयचे खंयचे कितें कितें केल्यां तांची आंगलटां वयर काडपाक जाय ती सगळी तेच काडटात एकमेकाची, दुसऱ्यान काडपाची गरज ना. हो एक प्रकार आसा. शेजाऱ्यागेर टीव्ही हाडली म्हणून शेजाऱ्यांक राग येता पळय म्हणटा न्ही, तशें सगळे शेजारी तशें नासतात. थोडे शेजारी खरेंच बरे आसतात आनी बरे आशिल्ले लोक आमकां कौतुकी करतात. पूण थोडे शेजाऱ्यांचे अशें आसतात. तातूंतलो हो शेजारी पक्षाचो की तांकां हे व्हडले भारतीय जनता पार्टीचे वैभव आनी कार्यकर्त्यांचे हें पळोवपाकूच जायना. कारण तांचे कमी कमी जायत वता, तांचे फुटून वता म्हणून तांकां वायट दिसता. आमचे एकसंघ आसात. आमी सगळे एकात्मकवादाचे आनी त्याच बरोबर एका विचारधारेचे अंत्योदय विचारधारेन काम करतात म्हणून आज पर्यंत हांगा पावल्या. हें कार्यालय दामू नायकाचें एकट्याचें न्ही, भारतीय जनता पार्टीचें हें कार्यालय सगळ्यांचें. म्हणून नांवां घेतलें सगळ्यांचें. सगळे कार्यकर्त्यांनी काम केलें. घडये आयज हांव अध्यक्ष म्हणून थंय धार्मीक विधी करपाक बसलो आसतलो, फाल्यां दुसरो कोण तरी अध्यक्ष आसतलो, परवा तिसरो कोण तरी अध्यक्ष आसतलो. म्हाका आमकांय ताजी जाण आसा की हें सदां खातीर शाश्वत न्ही. हें कालचें आशिल्लें जाची परंपरा करत कोण तरी फुडें आयला आनी पक्ष आमकां दिता ती जबाबदारी आमी घेत आयली आसा. म्हणून सगळ्यांनी जें बरे भशेन काम केलां त्या खातीर हांकां कित्याक जळपाक जाय. अरे आमगेलें कोणूच जळना, हांवेल्यान आमकां प्रोत्साहन दिवन फुडें व्हरता. पण हांकां एक ते जळजळ पळय जाल्ली आसा ती जळजळ ह्या तांच्या शब्दांतल्यान दिसती पडटा. खरें म्हळ्यार ताचो निशेध न्ही, हांवें उत्तर सुद्दां दिवप न्ही तांचें. परत परत तेच म्हणटा ती जळजळ ती येता न्ही, ती जळजळ व्यक्त करता. ते जळजळ त्या हातूंतल्यान भितर येता. दुसरे तुमचे कार्यकर्ता हे न्यू बावनकुळे जोश सामको आसा, फूल आसा. फुडल्या इलेक्शन आमी अजुनूय सांगता न्ही 27 आमचे 30 टार्गेट आसा. आमचो संकल्पच आसा आनी देवाच्या दयेन आनी श्रींच्या आशिर्वादान आयज आमची जी आसा तांच्या म्हणजे धार्मीक विधी जाल्या नंतर आमी आशिर्वादूय मागिल्ले आसा. तांच्या आशिर्वादान आमकां 27 आनी 30 आमी जरूर करतले.